पत्रकार परिषदेक म्हजे बरोबर भारतीय जनता पार्टीचे आमचे आदले अध्यक्ष, राज्यसभेचे आदले खासदार आणि हे पार्लिमेंटरी निवडणुकीचे दक्षिण गोयचे भारतीय जनता पार्टीचे कन्व्हेनर विनय तेंडुलकर, आमचे मुरगांवचे आमदार संकल्प बामणकर, हांव तुमचे सगळ्या पत्रकारांचे आजच्या पत्रकार परिषदेक हार्दिक स्वागत करता। सगळ्यान पयलीं आज आमचे गोंयचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांकां तेंच्या कारकिर्दीक 5 वर्सां आज पूर्ण जातात आनी म्हणून तेंचे भारतीय जनता पार्टीच्या वतीन आमी स्वागत करतात, अभिनंदन करतात। गेली 5 वर्सां बऱ्या तरेन तांच्यांनी आनी त्यांच्या पूर्ण मंत्रिमंडळान बरें काम केलें आनी 2022 परत एकदा गोंयच्या लोकांनी तांकां आशिर्वाद दिलो आनी परत ते मुख्यमंत्री जाले आनी 2022 ते आतां पर्यंत ते आनी तेंचे पूर्ण मंत्रिमंडळ डबल इंजीन सरकारच्या माध्यमांतल्यान गोंया भितर विविध योजना विकासाचे कार्य आसा ते करत आसा आनी ताका लागून तेंचें अभिनंदन करता। आज मुद्दम जी पत्रकार परिशद हांगा आपयली ND-ED अलायन्स जे आसा त्यांची काल शिवाजी मैदानाचेर मुंबय हांगासर सभा जाली आनी त्या सभेन काँग्रेसचे नेते राहुल गांधी हांच्यांनी शक्तीच्या संदर्भात एक विचित्र असो स्टेटमेंट केलो। कारण भारतीय जनता पार्टी सदोदीत महिला शक्ती ही आमी सदोदीत म्हणत आसात आनी ह्या महिला शक्तीन सदोदीत भारतीय जनता पार्टीक समर्थन दिल्लें आसा, सदोदीत आमकां साथ दिल्ली आसा आनी आमी सदोदीत मानतात की नारी शक्ती ही सगळ्यान व्हड शक्ती अशें मानतात आनी हे ED अलायन्स जे आसा हे अलायन्स ते डिस्ट्रॉय करपाचे विचार तेंच्या भितर आसा, तेंच्या मॅनिफेस्टोनूय तेंच्यांनी घातिल्लें आसा। BJPन सदोदीत भारतीय जनता पार्टीन महिला ही आमची ताकद अशेंच समजलेलें आसा, मागीर तें देश पातळीचेर आसत किंवा स्टेटी भितर आसत, आमी सदोदीत महिलांचो सन्मान केल्लो आसा। पण काँग्रेस पार्टीन तांचे नेते हे सदोदीत महिला विरोधी आसा हें आमी बऱ्याचदा पळयल्लें आसा आनी म्हणून कितलीं वर्सां भारत देश स्वतंत्र जातकच केवळ महिलांक तांच्यांनी सांगलें की आमी अशे गोश्टी करतात तशे गोश्टी करतात, पण शेवट पर्यंत खंयचीच गोश्ट जी महिलांक जाय ती ते करपाक शकले ना आनी 33% रिजर्वेशन, कारण दोन्ही लोकसभा आसत राज्यसभा आसत ह्या दोन्ही हावजा भितर तेंची स्वताची मेजॉरिटी आसताली, पण तेंच्यांनी एकय बील जें आसा ते महिला सशक्ती करपाचें बील केन्नाच पास करपाक शकले ना आनी महिला सशक्तीकरणाची केवळ भाशणां दीत उरले आनी म्हणून तेंच्यांनी ते 33% रिजर्वेशनूय करूं शकले ना। पण आमी सदोदीत नारी शक्ती हिचो सदोदीत सन्मान केल्लो आसा आनी ज्या वेळाचेर पयली पार्लिमेंट नवीन बिल्डींग तयार जाली आनी बिल्डिंगेचें उद्घाटन जातकच संसद, राज्यसभा आनी लोकसभा ह्या संसदे भितर पयलें जर बील खंयचें पास केल्लें आसत जाल्यार 33% रिजर्वेशन फॉर वुमन, तांकां लोकसभा विधानसभा ह्या दोनी हाच्या हावजा भितर तांकां रिजर्वेशन मेळपाक जाय हें डिसिजन, पयलें डिसिजन तातूंत घेतिल्लें आसा। आमी पळयतात की आमी हें सगळें करता आसतना सदोदीत सगळ्या जाती धर्माच्या महिलांक एक लेवल असोच रिस्पेक्ट दिल्लो आसा आनी मुस्लीम भगिनींचेर अन्याय जातालो आनी ताका लागून ट्रिपल तलाक रद्द करपाचें काम सुद्दां नरेंद्र मोदीच्या सरकारान केंद्राक केल्लें आसा। आमी सदोदीत बिलीव करतात महिला ही शक्तीचें रूप आसा अशें आमी सदोदीत समजतात आनी तितलोच रिस्पेक्ट महिलेक भारतीय जनता पार्टी सदांच दीत आयिल्ली आसा। एक सायड आसा की काँग्रेस जो ह्या शक्तीचो विनाश करपाचो तकलेन घेवन बसला आनी दुसऱ्या वटेनच्यान भारतीय जनता पार्टी ही शक्तीची पुजा करप अशें आमी सदोदीत मानतात। आमी लोक शक्ती ज्यो आसात, ज्या शक्तीचो ते विनाश करपाक सोदतात, ह्या शक्तीचो ते विनाश करतले की भारतीय जनता पार्टीक ह्या शक्तीचो आशिर्वाद मेळटलो हें 4 जूनाक ज्या वेळाचेर ह्या देशांतलो सर्वोच्च जे डेमोक्रेसी आसा तिची निवडणुकीचो निकाल जातलो त्या वेळाचेर सिद्ध जातलें की ह्या देशांतल्यो शक्ती हे आमकां आशिर्वाद दितले की जे विनाश करपाक उठल्यात
त्यांचो विनाश जातलो हो त्या वेळाचेरूच समजतलो। आनी म्हणून हांच्यांनी ईडी गठबंधनाचो जर आमी मॅनिफेस्टो पळयलो जाल्यार त्यांची लढाई शक्तीच्या विरोधी आसा अशें तांच्यांनी ताच्या भितर म्हणिल्लें आसा। पण नरेंद्र मोदीजी सदोदीत 4 पिलर आसात अशें आमी मानतात। ह्या देशा भितर जाती धर्म आमी न पळयता, ह्या देशा भितर केवळ 4 पिलर्स आसात आनी त्या 4 पिलर्साक समोर दवरून आमी काम करपाक जाय अशें तांचें म्हणणें आसा। त्याच्या भितर नारी शक्ती आसत, युवा शक्ती आसत, किसान शक्ती आनी गरीब कल्याण हे 4 बिंदू समोर दवरून ह्या देशाचे पंतप्रधान ह्या देशाचें काम फुडें व्हरत आसात। आनी म्हणून हें सगळें करता आसतना आमी सदोदीत वुमन एम्पावरमेंट आनी चायल्ड वेलफेअर, कारण हे केवळ आमी भाशणां केली अशी न्ही, पण 2014 नंतर ज्या तरेन ह्या देशाचे पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजी हांच्यांनी सदोदीत हे 4 पिलर जे आसात, नारी शक्ती, युवा शक्ती, किसान शक्ती आनी गरीब कल्याण, ह्या 4 जे पिलर्स आसात तांकां जात आनी धर्म लागना, ते सगळ्या जाती धर्माचे आसपाक शकता। आनी म्हणून 2014 नंतर ज्या तरेन तांच्यांनी ह्या देशाचें काम फुडें व्हरता आसतना वुमन एम्पावरमेंट आनी चायल्ड वेलफेअर म्हणजे महिलेक केवळ पण प्रत्यक्ष सशक्त करपाक लागून वेगवेगळ्या माध्यमांतल्यान तांच्यांनी स्कीम हाडले। तातूंतल्यान प्रामुख्यान जर आमी पळयलें जाल्यार मुद्रा लोन जी आसा, ह्या स्किमीच्या माध्यमांतल्यान देशांतल्या 30 कोटी महिलांक ताचो लाभ मेळिल्लो आसा। आनी ताका लागून लेबर फोर्स जो आसा महिलांचो ताचो 23% वयल्यान आज 37% पर्यंत वाडिल्लो आसा। कारण मुद्रा लोन घेणाऱ्यो मॅक्झिमम ज्यो आसा त्यो आमच्यो महिला भगिनी आसा। हायर एज्युकेशनान भितर एनरोलमेंट जो आसा, कारण बरेचदा हायर एज्युकेशनाक चलयो वचनासल्यो, पण 2014 नंतर जर आमी पळयलें आसत जाल्यार ताचो 28% इनक्रीज जाल्ली आसा हायर एज्युकेशना भितर। एबोलिशिंग ट्रिपल तलाक, कारण मुस्लीम भगिनीचेर जो अन्याय जातालो आनी तो ट्रिपल तलाकाचो कायदो रद्द करतकच त्याच्या भितर 28% डिक्लायन इन ट्रिपल तलाक, कारण ट्रिपल तलाक दिवपाचो जो हे आशिल्लो त्याच्या भितर डिक्रीज जाल्लें आसा। वुमन बेनिफिशरीज ऑफ PM आवास योजना ह्या माध्यमांतल्यान ह्या देशांतल्या महिलेक स्वताचें अशें घर बांदून दिवपाचें काम ह्या देशाचे पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजीन केल्लें आसा। सक्षम अंगणवाडी आनी पोषण 2.0 हाच्या भितर जन्माक येणारे भुरगे जे आसा तेचे बरें हेल्थ आनी त्या महिलेचें बरें हेल्थ उरपाक जाय म्हणून तिका ह्या माध्यमांतल्यान विविध बेनिफीट जे आसात ह्या अंगणवाडीच्या माध्यमांतल्यान वुमन एंड चायल्ड डेव्हलपमेंटच्या डिपार्टमेंटाच्यान करपाचें हें सुद्दां ह्या सरकारान केल्लें आसा। लखपती दिदी ह्या माध्यमांतल्यान तांच्यांनी 9.54 करोड वुमन आनी 87.39 लाख सेल्फ हेल्प ग्रुपांक मदत करून ह्या देशा भितर 33,497.62 करोड इतले पयशे हे महिलांक अपलिफ्ट करपाक लागून तांच्यांनी ह्या विविध स्किमीच्या माध्यमांतल्यान ह्या देशांच्या महिलांक दिल्ले आसात। आनी तातूंतल्यान 742 डिस्ट्रिक्ट ह्या देशांतल्यो 742 डिस्ट्रिक्ट ताचे भितर कवर केल्ले आसात। एम्पावरींग थ्रू फायनान्शियल इन्क्लुजन हें जर आमी पळयलें जाल्यार ह्या देशा भितर वुमन एंड चायल्ड मिनिस्ट्री ऑफ वुमन एंड चायल्ड जी आसा, वुमन एंड चायल्ड डेव्हलपमेंट, ताका 26,092 कोटी हे त्या बजेटचें प्रोविजन 2023 आनी 24 ह्या वर्सांक ह्या फायनान्शियल इयराक लागून तांणी दवरिल्लें आसा, जेणे करून विविध योजना जी आसा ते महिलांक मेळपाक जाय। आमी पळयताले की हाच्या पयलीं कोणेनूच केन्नाच विचार करूना की एखादी गरीब महिला, कारण गॅस कनेक्शन हे गरीब महिलेक डिफिकल्ट दिसतालें आनी घरा भितर जर जेवण करतलो, कुकींग जर करतलो आसत जाल्यार झाडांतली वचून ते लांकडां गोळा करप आनी तातूंतल्यान ती फुकून तेंच्यो लंग्स सुद्दां भितरल्यान जॅम जाताल्यो, वेगवेगळ्यो डिजीज तांकां जाताल्यो, TB आसत, वेगवेगळे डिजीज जाताल्यो आनी ताका लागून हें जावपाक जायना म्हणून ह्या देशा भितर तांच्यांनी LPG गॅस कनेक्शन जें आसा ते 10 कोटी हावज होल्डांक LPGचें कनेक्शन दिलें, जेणे करून त्या महिलेक एक फ्री बऱ्या तरेन जेवण करपाक मेळपाक जाय, तिका कसलेंच डिजीज जावपाक जायना। स्वच्छ भारत मिशन आमी जाणात की बऱ्याच वेळार आमकां खबर आसतली की आमच्या गोंय सोडून बाकीच्या देशा भितर आमच्या वेगवेगळ्या राज्या भितर महिलांक कशा पद्दतीन त्रास जाताले, कारण टॉयलेट नासताले आनी त्यामुळे त्या महिलेक एक रिस्पेक्ट मेळपाक जाय, तिचो एक सन्मान मेळपाक जाय आनी म्हणून तांच्यांनी 100% घरा भितर स्वच्छ हे आपले टॉयलेट दिवपाचें काम सुद्दां नरेंद्र मोदीच्या सरकारान केल्लें आसा अंडर स्वच्छ भारत मिशन।
बऱ्याच जाणांक आमी पळयताले की जशें एप्रील मे येतकच आमी टीव्हीर पळयताले 2-2 किलोमिटर 3-3 किलोमिटर महिलांक उदक हाडूंक वचचें पडटालें, पूण तें क्लीन उदकूय मेळनाशिल्लें. आनी त्यामुळे त्या महिलाक तिचो जो अधिकार आसा तिका सन्मान मेळूं जाय आनी म्हणून तांच्यांनी 100% बऱ्या तरेचें उदक मेळचें म्हणून जल जीवन मिशनाच्या अंतर्गत 13.74 कोटी घरांक हें जें नळाचें उदक दिल्लें आसा. आनी तें करता आसतना प्रधानमंत्री आवास योजनेच्या अंतर्गत म्हणजे प्रत्येक महिलेक दिसता की स्वताचें घर आसचें, ती त्या घराची स्वता मालकीण आसची. आनी म्हणून 2.5 कोटी रुरल घरां जीं आसात अंडर प्रधानमंत्री आवास योजना ह्या माध्यमांतल्यान बांदतकच तातूंतले 71% वुमन ही स्वता त्या घराची मालकीणी जाल्ल्यो आसात. नारी तू नारायणी, सशक्त नारी सशक्त सक्षम नारी ह्या माध्यमांतल्यान 33% वुमनांक वेगवेगळ्या विविध कार्य हाच्या भितर डिपार्टमेंटा भितर तांकां रिजर्व दवरिल्ले आसा पोस्ट, पुलीस फोर्स आसतले, आर्मी आसतले, हाच्या भितर वुमन ज्यो आसात तांकां रिजर्वेशन दिल्लें आसा. आनी आमी पळयलें की 75वें रिपब्लीक डे ज्या वेळाचेर दिल्ली हांगासर जालो ताच्या भितर मॅक्झिमम पार्टिसिपेशन जें आशिल्लें तें महिलांचें आशिल्लें. आनी वुमन्स पावर शक्ती भी समृद्धी भी ह्या योजनेच्या अंतर्गत सरकारी नोकरी करणारे ज्यो महिला आसात तांकां ज्या तरेन मॅटर्निटी बेनिफीट मेळटा अशा पद्दतीचे बेनिफीट सुद्दां प्रायवेट कंपनीन नोकरी करणारी महिला आसा तिकाय मेळपाक जाय म्हणून हें जें नोटिफिकेशन किंवा हो कायदो सरकारान हाडिल्लो आसा. आनी ताका लागून विविध योजना ज्या तरेन आमी सदतीत पळयलें की ह्या देशा भितर नारी हांकां आमी सदतीत रिस्पेक्ट दिल्लो आसा. नारी ही आमची भयण आमी मानतात, तिका आमी माता मानतात, तिका आमी आई मानतात. आनी त्यामुळे भारतीय जनता पार्टीन सदतीत नारीचो हो सन्मान केल्लो आसा. नारी शक्ती ही सर्वश्रेष्ठ अशें भारतीय जनता पार्टी सदतीत मानीत आयिल्ली आसा. आनी म्हणून 2014 नंतर ज्या तरेन ह्या देशाचे पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजी हांच्यांनी केंद्रबिंदू दवरलो की नारी ही सशक्त जावपाक जाय, ती सक्षम जावपाक जाय. भाशणांनी ती सशक्त जावची ना, पण ज्या तरेन हांवें तुमकां विविध योजना ही नारी ही शक्ती ही वयर सरपाक जाय, तिका एक ताकद मेळपाक जाय, तिका समाजा भितर रिस्पेक्ट मेळपाक जाय. आनी म्हणून विविध योजना हे नरेंद्र मोदीजीन ह्या गेल्या 2014 पासून आतां पर्यंत करत आयिल्ले आसात. हें अलायन्स आसा राहुल गांधी आनी तांची पूर्ण टीम तांच्यांनी सदोदीत नारीचो अपमान केल्लो आसा. आनी केवळ नारीक तांच्यांनी राजकारणा पुरतें वापरप आनी तांकां केवळ जशें गरिबी हटाव अशें नारो दिताले तशा पद्दतीन प्रत्येक वेळाचेर रिजर्वेशन करता अशें ते सांगताले, पण ते करपाक शकले ना. पण भारतीय जनता पार्टीन ज्या वेळाचेर विविध योजनाच्या माध्यमांतल्यान ही नारी जी आसा ह्या नारीक सक्षम केली आनी अशा वेळाचेर तें बील ह्या लोकसभा आनी राज्यसभे भितर हाडलें. नवीन ज्या वेळाचेर पार्लिमेंट बिल्डींग कंप्लीट केली, उद्घाटन केलें आनी पयलें बील ज्या वेळाचेर हाडलें त्या वेळाचेर एकट्याक सुद्दां ताकद जाली ना की विरोधी वचपाची. भाशणां विरोधी केली आसतली, पण मतदान ज्या वेळाचेर करपाचो वेळ आयलो तातूंतल्यान बरेच जाण उठून भायर गेले, पण ते विरोध करपाक शकले ना, कारण ह्या देशांतली नारी ही सक्षम जाल्ली आसा. आनी तेंच्याय लक्षांत आयलें की कदाचित ह्या नारीक जर आमी थंय विरोध केलो आसत जाल्यार हे आमकां भायर फिरपाक दिवचें ना, कारण नारी ही एम्पवर्ड जाल्ली आसा. ही नारी शक्ती ही पयलींची नारी उरूं ना. ज्या वेळाचेर भाशणांनी आमी उलयताले की महिला सशक्तीकरण, महिला एम्पॉवरमेंट, आनी खऱ्या अर्थान 2014 नंतर ह्या देशाचे पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजी हांच्यांनी नारी ही लक्ष केंद्रीत दवरली, तिका अपलिफ्ट केल्ली आसा. पण आज हे जे आपल्या भाशणांनी उलोवपाक लागिल्ले आसा, पयली ईडी अलायन्साची पयली जी सभा जाहीर जाली त्या सभे भितर हे उलोवपाक लागिल्ले आसा नारीक आमी नश्ट करतले, तांकां आमी हें करतले अशी जी भाशा उलयतात, ही भाशा 4 जुनाक ह्या देशांतल्यो नारी शक्ती ज्यो आसा हे सदोदीत तांकां दाखयतले. कारण आमी नारी ही सदोदीत आमी प्रार्थनीय मानलेली आसा, आमी सदोदीत तिका रिस्पेक्ट दिल्लो आसा. आनी आमी सदोदीत सांगतात भारतीय जनता पार्टीची ताकद जर कोण आसत जाल्यार आमची महिला शक्ती. गेल्या 4 निवडणुका पार्लिमेंट असेंब्लीच्यो ज्यो जाल्यो त्याच्या भितर नारीची शक्ती कितें आसा ही नारीन दाखोवन दिल्ली आसा. राजस्थान आसत, मध्य प्रदेश, छत्तीसगड ह्या आनी तेलंगणा ह्या सगळ्या राज्यां भितर तांच्यांनी शक्ती कितें आसूं शकता नारीची दाखोवन दिल्ली आसा. त्यामुळे हांव जो स्टेटमेंट ह्या राहुल गांधी हांच्यांनी केल्लो आसा तांचो हांव निशेध करता, काँग्रेस पार्टीचो निशेध करता. कारण तांच्यांनी केवळ राजकारण करता आसतना केवळ ह्या विविध जे लोक आसात तांकां केवळ मताचो आधार म्हणून मानिल्लो आसा. भारतीय जनता पार्टीन सदोदीत तांकां रिस्पेक्ट दिल्लो आसा.
दीत आयिल्ले आसा आनी हाच्या फुडें आमी दीत रावतले. आनी त्यामुळे नारीच्या फाटल्यान भारतीय जनता पार्टी सदोदीत ठामपणान उबी रावतली. आनी म्हणून आमचें जें नरेंद्र मोदीचें विजन आसा, नरेंद्र मोदीजीचें जें स्वप्न आसा की तेंचें हें स्वप्न आसा की ह्या देशा भितर आमकां तिसरी ताकद 2024 करतले. म्हणून आमी 400 पार म्हणटात. ह्या देशा भितर आमी गरीब कल्याण जें आसा हांकां आमी अपग्रेड करपाचें आसा म्हणून आमी 400 पार म्हणटात. ह्या देशा भितर किसान जो आसा ही आमची खरी शक्ती आसा म्हणून आमी 400 पार म्हणटात. ह्या देशा भितर युवा जो आसा तो सक्षम युवा शक्ती ही भारतीय जनता पार्टीची ताकद आसा म्हणून आमी 400 पार म्हणटात. ह्या देशा भितरली महिला जी आसा ती महिला आमी शक्ती आमची ताकद म्हणटात म्हणून आमी 400 पार म्हणटात. मजबूत भारत करपाक लागून आमी 400 पार म्हणटात. आत्मनिर्भर भारत करपाक लागून आमी 400 पार म्हणटात. आनी समृद्ध भारत करपाक लागून सुद्दां आमी 400 पार म्हणटात. आनी म्हणून आज हांव तुमच्या माध्यमांतल्यान ज्या तरेचो स्टेटमेंट राहुल गांधी हांच्यांनी केल्लो आसा ताचो निशेध करता. ह्या देशा भितर काँग्रेस पार्टीचोय निशेध करता. आनी म्हाका पूर्ण विश्वास आसा 4 तारखेर जुनाक 7 मेक गोंया भितर निवडणुका जातल्यो आनी 4 जुनाक जो रिजल्ट जातलो त्या रिजल्टा भितर आमकां परत एकदां दिसून येतलें की जे नारी शक्ती जे कबार करपाक उठिल्ले आसात तांकां साथ मेळटली की ह्या नारी शक्तीचो आशिर्वाद भारतीय जनता पार्टीक मेळटलो. हें आमकां 4 जुनाक स्पश्ट जातलें. इतलें सांगपाक लागून हांव आज तुमकां आज मुद्दम आपयलें आनी ताका लागून परत एकदां तुमकां सगळ्यांक धन्यवाद दिता. आनी तुमकां जर कितें उलोवपाचें आसा विचारपाचें आसा जाल्यार विचारपाक हरकत ना. तूं आमी काँग्रेसीक दोश अजिबात दिना. खंय दिला दोश हांवें तुका सांगलें की हांवें जें आतां तुका सांगलें आमी 400 पार दोश न्ही पण एखादो जर आमच्या नारीच्या शक्तीच्या संदर्भात जर एखादो विरोधी स्टेटमेंट करता आमी उगी रावचे ना. आज आमी तेंचेर हें करना. आमकां आमी म्हणिल्लें आसा आमी तोंडान उलयना. आमी जें कितें केल्लें आसा तें हांवें तुमच्या समोर दवरिल्लें. 2014 ते आतां पासून केवळ नारी शक्तीचें भाशण दिवना, केवळ रिजर्वेशनाचो विशय उलोवना, पण ते रिजर्वेशन करच्या पयलीं नारीक ह्या समाजा भितर रिस्पेक्ट कसो निर्माण जालो, नारीचो हें कशें केलें ह्या संदर्भात तुमकां सांगिल्लें आसा. ह्या देशाची सर्वोच्च पद जें आसा हें नारी कडेन दिल्लें आसा. आज देशाची राष्ट्रपती ही सुद्दां नारी आसा. आनी त्यामुळे विविध हें जें आसा तें हांवें सांगिल्लें आसा. विरोध करूना, कोणाक हांवें तेंचेर क्रिटिसायज करना, पण तेच्या स्टेटमेंटाचेर तेची वृत्ती जी आसा त्या वृत्तीचेर हांव क्रिटिसिजम करता. तुम्ही आयज नारी शक्तीचेर उलयता. तुमच्या वांगडा दोन्ही लिडर आहात ते सावथाचे आसा. हो हिंट काय म्हणून सावथाक नारी कांय ना. आमचे सदोदीत भारतीय जनता पार्टी सदोदीत कशें आसा की आमचे सिंबॉल जो आसा तो कमळ, तो आमचो उमेदवार आसा. त्यामुळे नारी दितले मेल दितले त्याच्यावर जो उमेदवार दितलो तो उमेदवार. कारण दोगूय आमचे विनय तेंडुलकर आमचे कन्वेनर आसात दक्षिण गोंयचे. आमचे संकल्पबाब आमोणकर आमचे आमदार आसात. विनय 2दा ते सावर्डे आमदार आशिल्ले. आनी त्यामुळे भारतीय जनता पार्टीचे अध्यक्ष सांसद आनी त्यामुळे आमचे लिडर सक्षम आसात. आनी म्हणून आमी त्यांच्या आधाराचेर आनी गोंयच्या लोकांच्या आधाराचेर हांव आतांय तुमकां सांगता दोनूय सीट जे आसात ते भारतीय जनता पार्टी स्वताच्या ताकदीचेर लोकांच्या आशिर्वादाचेर बहुमतान आमी निवडून येतले. तें हांव तुमकां ठामपणान सांगता. उमेदवार कोणूय आसूं दी, नारी आसूं दी किंवा मेल आसूं दी, पण भारतीय जनता पार्टीचो सिंबॉल जो आसा तो कमळ आसा. भारतीय जनता पार्टीचो उमेदवार हो कमळ आसा. सर, जेन्ना नारीचे नॅशनल लिडरशीप तुमचे मणिपूर सारकेले व्हिडिओ येतात अबाउट विमेन, तशेंच हाथरस केस जालो ताचेर सायलन्स आशिल्ले. रेसलिंगाची जेन्ना आंदोलनां जाली ताचो थ्रेट भूषण तुमचोच एमपी आशिल्लो, ताचेर सायलन्स आशिल्लें. तेजे मणिपूरचे तुका जें कितें खबर आसा तें तुका पूर्ण खबर ना. तेची वस्तुस्थिती जी आसा पळय ती जर तुवें पळयली आसत जाल्यार तुका दिसतलें. कारण कशें आसता बऱ्याचदा खास्ताय कडेन खाजेता दुसरे कडेन अशें म्हणणें आसा. तातूंत हांव मुद्दम वचना. फुडें जर उलोवंक गेलो जाल्यार हांवें कितें सांगलां तें छापून येवचें ना, भलतें येतलें. त्यामुळे त्या विशयाचेर तुका जाय जाल्यार परत 2 दिसान जाय जाल्यार म्हजे कडेन यो. हांव तुका तुवें जें विचारलें तेचेर हांव पूर्णपणे तुका सांगता आनी तूं कन्विन्स जातलो. आनी मागीर हांवें कितें सांगलां तेंच तूं बरयतलो. इतलें म्हाका पूर्ण विश्वास आसा. आनी कारण हो सगळो रिकॉर्ड आमचे कडेन आसा. आमी अशें उलयनात, फेक उलयनात. जें उलयता तें विथ द प्रूफ हाचेरूच आमी उलयता. खंयचे नॅशनल लिडरान जें सांगपाक जाय ज्या वेळाचेर नॅशनल, कारण हांवूय राज्यसभेन आशिल्लो आनी त्या वेळाचेर हांवें पळयलां ज्या वेळाचेर एखादो विशय मागतात आनी ज्या वेळाचेर तें उत्तर दिवपाचो वेळ येता पळय तेन्ना समोर बसनात, उठून वतात ते. आनी त्यामुळे सगळ्या विशयाचेर होम मिनिस्टरान जो उत्तर जाय तें पूर्णपणे दिल्लें आसा आनी ठामपणान दिल्लें आसा.
कमळावरती इतकी गॅरंटी आहे तर मग दक्षिण गोव्याचा उमेदवार डिक्लेअर करायला वेळ का? वेळ अजिबात नाही. कोणी म्हटलं वेळ करता? वेळ करतच नाही ना. कारण कसं आहे, प्रॉब्लेम काय आहे की त्यांना बिहार, महाराष्ट्र ते काल होतं वेस्ट बेंगॉल आणि बिहार ही मोठी राज्य आहेत आणि त्यामुळे जे जे छोटे छोटे राज्यांचे राहिलेले आहेत आज किंवा उद्या होईल, 100% होईल. कारण कसं आहे की आपल्याला पूर्ण माहीत आहे, कारण आम्हाला माहीत आहे की आमचे उमेदवार कोण, आमचा उमेदवार कमळ, आणि त्यामुळे आज दिला आणि उद्या दिला. आता काम काय थांबलं आहे का? नाही ना. आज मुख्यमंत्री परवा होते 3 मतदारसंघात, म्हणजे पूर्णपणे आम्ही दक्षिण गोव्याचे 14 मतदारसंघामध्ये जाहीर सभा पूर्ण झाल्या. आमचे विनयजी पूर्णपणे साऊथ गोव्यामध्ये आहेत. काल मी त्यांच्या मतदारसंघात होतो, फक्त इलेक्शन कमी हे झालं डिक्लेअर, आणि त्यामुळे आम्ही कमळ लावलं नाही. 3000 महिलांची सभा केली. त्यामुळे सगळीकडे वातावरण आहे, सगळे आम्ही काम करतो आहे, त्यामुळे प्रश्नच येत नाही उमेदवार कधी होईल. गेली 2 दिवसात चिन्ह महत्त्वाचं आहे. भारतीय जनता पार्टीचं आम्ही काम करताना त्या चिन्हामुळे आम्ही काम करतो आहे. सो त्यामुळे कुठे आम्ही सगळी मतदारसंघाची सगळी ऑफिसेस वगैरे येणाऱ्या 8 दिवसात बघा कशी सगळी ओपन होणार. भारतीय जनता पार्टीला जो उमेदवार केंद्र देईल त्याच्या पाठीमागे ठामपणे राहू आणि भारतीय जनता पार्टी स्वतः मोठ्या मताधिक्याने निवडून येऊ, एवढं पण मी तुम्हाला सांगतो. हे पण आम्ही कोणाचेर वचना. भारतीय जनता पार्टीन जें सांगिल्लें आसा तें पूर्ण केल्लें आसा. होम मिनिस्टरान कॅबिनेट हातून डिसिजनूय घेतिल्लें आसा, त्यामुळे जी व्हडली सभाय त्या दीस काणकोण जाली, आणि त्यामुळे आमकां पूर्णपणे विश्वास आसा ह्या गोंया भितर रावणारे एसटी बांधव हे सदोदीत भारतीय जनता पार्टीचे सदोदीत समर्थक आसात. आता प्रत्येक निवडणुकीक ज्या ज्या वेळाचेर म्हणजे पॉलिटिकल तांकां ज्या वेळाचेर एसटी स्टेटस दिलो तो भारतीय जनता पार्टी केंद्राक आनी गोंयांत आशिल्ली पळय सत्तेर तेन्नाच मेळिल्लो आसा. आनी आमच्या एसटी बांधवांक गोंयच्या पूर्ण विश्वास आसा भारतीय जनता पार्टीचेर, भारतीय जनता पार्टीच्या ताकदीचेर. म्हणून ह्या देशा भितरली सर्वोच्च पद जी आसा ती सुद्दां एसटीच आसा न्ही. आमची राष्ट्रपती ती एसटी आसा. 4 आमदार आमचे गोंयचे जे 4 आमदार आसा आमचे सगळे दक्षिण गोंया भितर आसात ते आमच्या एक आमचो फक्त उत्तरेक आसा, बाकी 3 जाण आसात ते 3 जाण आमचे हांगा आसात दक्षिणेक आसात. त्यामुळे पूर्णपणे भारतीय जनता पार्टीच्या बरोबर रावतले इतलो ठाम विश्वास आसा. आणि ते रिजर्वेशन जे आसा 2027 निवडणुकी पयलीं पूर्णपणे ते इम्प्लिमेंटूय जातले हातूंत विश्वास आसा. कॅबिनेट सगळे जाले. आतां कशें जाता, जो न्हिदता पळय खरोच न्हिदला पळय ताका उठोवप इजी, सॉंग करता पळय ताका उठोवपाक डिफिकल्ट, तशी परिस्थिती आसा. ताका कोण जे 2-3 जाण करता ताका कितें करतले आमी. त्यामुळे त्यांनी जर सॉंग करता खरोच न्हिदलो आसत न्ही जाल्यार मातसो हालयतका तो उठता, जाल्यार आतां समजा न्हिदूनच जर चडयलें जाल्यार कितें करतलो. त्यामुळे तेचेर हां नाका. आतां म्हाका दिसता की आमी त्या विशयाचेर म्हाका म्हजें जें कितें सांगिल्लें आसा त्या नारी शक्तीचो जो अपमान आसा तेचेर आमी पयलीं वचचें. हांवें तुका इन शॉर्ट कितें सांगूं तें सांगलें. तूं आयकून घे. ते सगळे विशय जे आसा पळय तेचेर वेगळे आमी येवया. आतां कशें जाता नवें करपाक डिफिकल्ट आसा कारण आतां कोड ऑफ कंडक्ट लागिल्लो आसा. म्हाका इलेक्शन कमिशनाची नोटीस येतली की तुवें कमिटमेंट केलो तुका, म्हणून आतां हांव सांगूं तुका वैयक्तीक भितर सांगता हांव. तें मागीर दुसऱ्या येतलें म्हाका नोटीस येतली हांवें कमिटमेंट केलो म्हणून. त्यामुळे म्हाका कमिटमेंट करपाचो ना. 4 जुना नंतर तुका जाय तो स्टेटमेंट म्हजे कडेन घेव, किंवा आतां जर बरोवचो नासत जाल्यार मागीर म्हाजे कडेन येवन भितर उलय, हांव तुका सांगता म्हजे कडेन. कारण हांवेंच विशय केला न्ही तो, हांवेंच विशय केलो, त्यामुळे कितें आहा तें हांव पळयतां. थँक्यू तुमकां, धन्यवाद. सगळ्यांक देव सांग. ह्या हे पळय भारतीय जनता पार्टी सदोदीत विधानसभेक आमी 33% 34%र वतात. तूं पयलींची 5 इतिहास काडून पळय. भारतीय जनता पार्टी सदोदीत ह्या गोंया भितर लोकसभेक 50% एंड अबव, वी गो अप टू 55% ही मतां पडिल्लीं आसा. आनी त्यामुळे ते कोण रावता इलेक्शनाक ही लोकशाही आसा. जितल्या लोकांक जाय त्या सगळ्यांनी रावचें, सगळ्यांक दिसता एकठांय रावन लडोवचें, तरी तेंच्यांनी लडोवचें. इतकें सुद्दां केलें आसत जाल्यार दोनूय जिल्ल्या भितर दोनूय पार्लिमेंट जे सीट आसात उत्तर गोवा आनी दक्षिण गोवा भारतीय जनता पार्टी भोवमतान निवडून येतली. त्यामुळे सगळ्यांनी एकठांय रावनी जाल्यारूय आमकां प्रॉब्लम ना. वेगवेगळे लढले आसत जाल्यारूय प्रॉब्लम ना. आनी त्यामुळे हांव वैयक्तीक कोणाच्या पार्टीचें नांव घेना. काय नांव घेवप म्हणजे हांव तेचो प्रचार करप असो जाता. त्यामुळे हांव तेचें नांवूय घेना. तेका जाय तेणें रावचो, ही लोकशाही आसा. आमी कोणाक काय म्हणना, सगळ्यांनी रावचें. थँक्यू.